थोडे दीस फाटीं भरपूर लोक आयिल्ले म्हगे ऑफिसान सांगपा म्हाका की एक मनीस आहा की तेंगे फायल म्हाजे घराचे कोमुनिदाद प्लॉटाचे तो घेता तेंगे तेंची फायल आनी तो सांगता तांकां एक एक फायली फाटल्यान 30,000 रुपये दिवपा जाय. तुगे फायल 300 स्क्वेअर मिटरा भितर आहा जाल्यार प्लॉट आनी 300 स्क्वेअर मिटरा भायर जाल्यार 35,000 दिवपा जाय. लोकांनी विचारलें तेन्ना, हें कित्याक ते पयशे दिवपाचे? ते फायल पूश करपा जाय म्हूण, पूश करपा आनी ते कलेक्टरा आनी एडमिनिस्ट्रेटराक दिवपाचे ते पयशे म्हूण. हें चोरयेची खबर. हो व्हडलो चोर. हांव लोकांक मागतां, असले लोकांक, हे एजंट, ते एजंट जाले लोकांक चोरपाक. सरकारान नोटिफिकेशन काडलां. नोटिफिकेशना प्रमाणे एक फी आसा आनी ते फी फारीक करतून तुका रिसीट मेळटा. हें एशें करून न्ही तें तूं हें पुशींग the file म्हूण वा कितें तो एजंट व्हडलो जालो. आनी लोकांक वॉर्निंग दिता की असले लोकां फाटल्यान वचनाका, हे असले लोकांक पयस दवर. हे लोक, हांव नेणा, हे लोकांक बँकाचें आनी कोणाचें रीण आहा जाल्यार आनी हे लो तुमची कुस्तार हे चोरूंक सोदतात तुमकां आनी ते रीण भरूंक सोदतात. मातशें कुयदाद घे आनी हे लोकां फाटल्यान वचनाका. हे लोकांक आयकनाका. हे तुमकां काबार करतले, लुट्टले आनी तुमी फोंडा पडटले. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.